सर रामा काणकोणकाराचे काल अटॅक जाला आणि तेका हॉस्पिटलांत एडमिट केला. ही गुंडागिरी लागून ही गुंडागिरी जे गोंय चलता आणि हो कंटिन्युअसली अटॅक जायत आहे. रायवलरी इन गँग्स वॉट एवर लॉ अँड ऑर्डर तेजेर एक दोन उतरां. काल पड कितें जाला तेजेर हांव एकदम कंडेम करता. इट्स व्हेरी बॅड. अशें करून मनशां मारपाक जायना आनी अशें करून मनशां आमी केन्ना गोंय मारो आमी चोयलो ना पयलो. आनी हे माल तेजेर एक्शन जावपा जाय. हे माल तेका सगळें हाडून भोंडावपा जाय गोंयांत. कोण ते चोवपा जाय कोण गुंड आनी कितें कोण तेश करून मारपा ते. कित्याक फाल्यां तरी आज तेक जालां फाल्यां तुका जातलें परत आमकां जातलें. हें सगळें जातलें मुखार. सो हेजेर हांव आतां वचपा लागलो हांव थिंगा मिटिंगेक. मागे मातशें हिंगा हाडल्यान म्हाका कॅच केला आनी तेका लागून हांव गेलो ना. हांव आसतालो थिंगा उलोवपाक. सो मुगे अशें सगळ्या लोकांक सपोर्ट करपा जाय आनी लोकांक तयार जावपा जाय. कित्याक हें आज थिंग जालें तेन्ना फाल्यां आनी कोणाक जावपाक शकता. सो हे मुखार आनी जावपा जायना. आनी हे पळय कोण पळय तेका माला तेंका धरून भोंडावपा जाय लोकां मदीं. कोण ते 500 जाणां तांकां धरल्याय सर ऑलरेडी आनी सीएम सरांनी सांगलां की स्ट्रिक्ट एक्शन घेतलें म्हण. तुजेर तूं कितें तें एक्शन घेता म्हणजे कितें तेंका सगळ्या लोकां मदीं भोंडावपा जाय. कोण ते कळपा जाय सो आयले मनशां. नाजाल्यार फाल्यां एका तेका येवन मारतात ते. तूं आमचो चोयलो आसता मरे हिंगा पयर अमेरिका वगैरे जाता चोय तूं. अमेरिका पयर जालां तेका उलयता आसतना शूट केलो मरे. फाल्यां आमकां गोंयांत जावपा टायम ना. सो तेका लागून सगळें गोंय भिलो आतां. हे आतां तेका मारून गोंय भिलो. सो हें जावपा जायना. आमी इतली पॉलिटिक्स केलां पूण हें केन्ना जावना. आनी हांव मागता असो जायना जावपा मुखार. आनी चीफ मिनिस्टरान बरें स्ट्रिक्ट धरपा जाय तें. स्ट्रिक्ट धरून तेंका सगळ्यांक तेजें एक्शन घेवन हें करपा जाय. तूं सिनियर पॉलिटिशियन जायन तुजेरय जायत क्रिटिसिजम लोकांनी केलें. तुवें अशें करून केन्ना एक्शन घेतलें वो एक्शन केन्ना? मुगे प्रिंसिपलान पॉलिटिक्सान मरे येयलें म्हणून तुका क्रिटिसायज आसताच. तूं क्रिटिसायज कर तुका भोगूंक जायना जाल्यार तें पॉलिटिक्सान येवपाक जायना. जर म्हाका क्रिटिसायज केलो मागीर लोकांक मारप सांगना. हांव गोंय सारको आसतलो. क्रिटिसायज केलें जाल्यार तुवें घेवपा जाय तें. कित्याक आतां हांव खंय तियात्रां बसयता. तियात्रान म्हजें कांतार म्हजे मुखार पळय हांव बरो आसता क्लॅप मात वयल्यान. हांव कितें ना म्हाका खबर आहा न्हू. पूण तें मारपाचें मुट्टा तेका कितें करता तेका आमच्यान मारपा जाय न्ही. कितें करून मारता तूं? एक डेमोक्रेसी न्ही आतां. डेमोक्रेसी आसा आमगे इंडियेकू. आतां तेणी अशें करून स्टेटमेंट काडलो की हें तें काडालो तो कितें करतालो एक्टिविस्ट करतालो मागीर तेका मारप सारना न्हू. वेरी बॅड. हांव कोणा मानलो ना आनी म्हाका दिसना कोणा मानता म्हणून. आनी असो एक्शन मुखार जावपा जायना इतलें हांव सांगूंक सोदतां. आतां हे गँग रायवलरी आनी एंटी सोशल हे जायत आहा. तुगेर कितें मुडणी हेचेर सांगपाक? हें पळय गँग ड्रायव्हर हें पळय कितें तेंका सगळें हाडून बूक करपा जाय. लोकां मदीं भोंडावपा जाय. नाजाल्यार हें बंद जावपाचें ना.